जिखले विरेशान जशें सांगलें फोनार उलयलो लोकांनी डिमांड केलो तसो स्टेटमेंट सीएमाचो येयलो हेच्या पयलीं अशी कितली स्टेटमेंट जाला आतां एकूच हें आहा की हो जर विश्वजिता कडल्यान जर स्टेटमेंट येयल्लो कित्याक विश्वजितान आमकां खूब टायम फटयल्ले आसा स्पेशली TCP रिलेटेड मॅटर जाल्यार आमी तेजेर विश्वास दवरचे नासले आतां सीएमान दिला सगळे आमी विश्वास हेचेर सद्या तरी दवरता हे 3 दिसांक लागून आनी 3 दिसांक जर जायना जशें विरेशान सांगलें जाल्यार उजो जातलोच आयज युरी बाबूय हांगा येयल्लो आसा आनी इतल्या पयशान येवन हांगा आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा लोकांक सपोर्ट दिल्लो आसा आयज अशी गरज आसा की जे कोण गोंयांक लागून फायट करता तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवपाक जाय सपोर्ट दिवपाक जाय हांगा समील बाब आसा ग्लॅन बाब आसा बाकीचे सगळे लोकल्स आसा हांगा बाकीचे लिडर्स आहा एक्टिविस्ट आसा आनी एकूच हांव सांगपाक सोदतां की हेच्या पयलीं पेडण्या झोनींग प्लॅन जाल्लो आनी झोनींग प्लॅनाक लागून एक आंदोलन जाल्लें आनी झोनींग प्लॅन रद्द जाल्लो पूण झोनींग प्लॅन रद्द जावन पासून थंय कन्वर्जन चालू आसलें आनी तेका लागूनच हरमल ते दीस हें आंदोलन जालें आमी परते सगळ्याक एक मेसेज दिवपाक सोदता स्पेशली करमळचे आयज हांगा आसात लोक पूण बाकीच्याय लोकांक की जेन्ना अशे प्रोजेक्ट जेन्ना स्क्रॅप जाता रद्द जाता नाल्यार स्टॉप जाता हेचो मिनींग हें धरूं नाका की आख्खो गांव तुमचो साल्वार जालो नाल्यार आमी हें युद्ध आसा तें जिखलां म्हणून हें युद्ध आमी जेन्ना जिखतले जेन्ना ह्या BJPक आमी घरा बसयतले तेन्नाच हें युद्ध आमी जिखतले जेन्ना आमच्या गोंयांक लागून एक लँड प्रोटेक्शन कायदो येतलो हे मेगा प्रोजेक्टांच्या विरुद्ध कायदो येतलो तेन्नाच आमी हें बॅटल जिखतले आयज हो प्रोजेक्ट बंद पडलो फाल्यां दुसरो हाडटले तिसरो हाडटले आनी एवरी टायम आमकां रस्त्याचेर येवचें पडटलें कित्याक हो सरकार बहुजन समाज विरोधी एक गोंयकार विरोधी हो सरकार जाल्लो आसा सो तेका लागून सगळ्या लोकांनी अलर्ट रावपाक जाय ही एक बारीकशी विक्ट्री आयज आमची जाल्ली आसा पूण फायनल विक्ट्रीक लागून आनी खूब आमकां झगडपाक जाय आमकां तरी ह्या BJP सरकाराचेर आनी ह्या विश्वजीत राणाचेर अजिबात विश्वास ना हेच्या पयलीं सीएमानूय भरपूर आश्वासनां एसेंब्लीनूय दिल्ली पूण ती आश्वासनां केन्ना कंप्लीट जावंक ना सो 3 दीस रावया 3 दीस लोकांकूय रिफ्रेश जावनी धालो आसा उत्सव आसा सेलेब्रेट करूनी पूण 3 दिसान जेन्ना देवीची शक्ती घेवन परते येतले तेन्ना जर हे जर स्क्रॅप जायना हो जर स्टॉप जायना जाल्यार हो उजो आसा तो आनी पेट्टलो आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी आमी सगळ्या गोंयकारांक हांगल्यान भायर काडटले आमी जाय जाल्यार घरान वचून लोकांक भायर काडून हो प्रोजेक्ट बंद उडयतले मनोज तुवें म्हणलेलें पळय की बॅटल एक जिखले पूण फुडलीं बॅटलां आनीक जायतीं आहा खास करून लिगल बॅटलां कित्याक हे पळय जें कितें जालां पळय तें चॅलेंज जावंक शकता तर तुमची पार्टी कितल्या पासून तांकां हेल्प आमी ऑलरेडी लँड प्रोटेक्शन बील घातलेलें आसा विरेशान काल मिटिंगेकूय सांगला आमी युरी बाबा कडेन उलयल्ले आसा हे लँड प्रोटेक्शन बिला बद्दल आनी तें सविस्तर आनी डिस्कशन करून जेन्ना आमकां तें मांडपाक जाय घालपाक जाय तेन्नाच्यान आमी घालतले आनी आमकां दिसता की LOP ह्या लँड प्रोटेक्शन बिलाक आमकां आर्जीक सपोर्ट करतले जाल्यार वांगडा आमी घालपाक जाता तेच्या वांगडा पूण आमकां तो प्रॉब्लम ना पूण जो मेरेन कायदो जायना तो मेरेन काय जावपाचें ना सीएम म्हणटा गोंयचे जमनी आमी राखता गोंयची शेतां आमी राखता आनी राखपाक लागून आमी कायदे काडटा म्हणून पूण तशें कांय ना एग्रीकल्चर लँड विकपाक जायना म्हणटा पूण एग्रीकल्चर लँड विकताय बी एग्रीकल्चर लँड कन्वर्टूय जाता सो तशें हें सगळें जर स्टॉप जावपाक जाय जाल्यार कायदो जाय सो लोकांनी विचार करपाक जाय जेन्ना ते मत मारता जेन्ना तुमी ह्या BJPक मत मारता तेचो मिनींग की तुमी तुमचेच अस्तित्व तुमचीच आयडेंटिटी फोंडान घालपाक लागून ते मत मारतात तो मागीर तुमी हिंदुत्वाक लागून मारा नाल पयशांक लागून मारा नाल तुमच्या BJPच्या लिडराक लागून मारा जे BJPक मत वयता ते मत आमकां फोंडांक सगळ्या गोंयकारांक फोंडान घालपाक वयता सो तेका लागून ह्या फावटी 2027 सरकार बदल जावपाची गरज आसा आनी आमकां तरी दिसता की हो बदल जावपाच्या मार्गान हे चल्लेले आसा आयज हे भुरगे हांव तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता 2024 जेन्ना लोकसभा इलेक्शन आमी शेणलेले आनी सामके बॅडली शेणलेले तेन्ना आमकांय दूख जाल्लें आनी तेन्ना खुबशे जाण कमेंट मारताले उजो पालावलो म्हणून उजो पालावलो आनी उजो आतां दिसपाचो ना उजो दिसूंक ना म्हणून आतां रातचें म्हाका दिसता 11 जाली सकाळीं 10 भुरगे आसले उपाशी आसून आयज उज्याचो आवाज कितें आहा तो तुमी पळयल्लो आसा हो आवाज हो उजो पालोवपाक येवंक ना जो मेरेन हांगा गोंय आसा जो मेरेन हांगा गोंयकारा तो मेरेन हो उजो पेटत रावतलो आनी हो उजो दिसान दीस व्हडलो जायत रावतलो